हांगसर वाळपय कलेक्टरा फुड्यान येयल्ले ताका ते एक मेमोरेंडम दिवपाक जो आमचो 1/14 उतारो जो 1992 काडलेलो तो उताऱ्याची आमी कॉपी तांकां दिवपाक येयल्ले आयज हांगसर तेन्ना आयज आमी आतां दिवन येयल्ले आसा। आयज तुमी इतलो लोक पळयला बायलां मागीर आमचे जाणटे सगळे येयल्ले हांगसर तो रिप्रेजेंटेशन दिवपाक आमचे 5 जाण मेंबर्स सुद्दां तांकां दिवन येयला आतां। आनी जे आयज तुमी पळयला पळय ते आयज कांयच न्हू, जे आतां फुडले फावट जे सीएमाच्या घरा कडेन जातली पळय ती हेज्या कितलीशीच पटीन चड आसतली आनी ते दीस आमी कोण सांगूंक शकना कितले लोक आसतले ते आयज पर्यंत। थँक्यू। आयज आमी एप्लिकेशन दिल्ले कलेक्टराक 1/14 उतारो जे नांवान आसली एका 1990 तेन्ना उतारो आहा 114 जे नांव आसा आनी 1996 उतारो दिता 1/14 उतारो दिता जे नांवां काडलेली आहा तलाटेचो रिपोर्ट आहा। सो ही नांवां गेली खंय हे कोण नांवां काडपी आहा हेजेर आमकां आमी एप्लिकेशन केला की हेजेर इन्क्वायरी कशी म्हणून ही नांवां हो कोण काडटा तो कोणाक इतली काप आसता पयलीं जे हेजे नांव आसता आनी मागीर जे नांव नासता ती तेणी इन्क्वायरी करची हेजेर आनी आमकां मेळावलीच्याक न्याय दिवचो। जमनी आहा त्यो आमच्यो आसा आनी आमच्याच नांवार उरतल्यो त्यो कोणाक हांगा येवन जमनी मेळच्यो ना। आनी ते दीस सीएमान म्हटलें की टॉयलेट बांदून दितलो हे टॉयलेट बांदून दितलो IITलाच टॉयलेट बांदून जाता आनी मेळटा हरशीं मेळना। 2017 तेंच्यांनी एक स्कीम काडलेली मोदीन हाडले की सगळ्या भारतान सगळ्यांक हागणदारी मुक्त करतलो म्हणून भारत म्हणून हेंच्यांनी कितें केलें की एप्लिकेशनां दिया म्हणून आसलें कोणा सरकाराक की एका एप्लिकेशनाचे 10,000 एका एप्लिकेशनाचे 10,000 ते हेंच्यांनी घेतलेले आहा पण आमचे कडेन रिसीट कॉपी आहा दाखयता आमी जायल्या हेंच्यांनी 10,000 भरून लोकां कडल्यान घेतलेले आहा टॉयलेट बांदतले म्हणून हे आजून काय हेंच्यांनी टॉयलेट बांदलेले ना तेन्ना 10,000 गेले खंय तेका हे 10,000 व्हरून डेपोजीट आमकां आतां आनी म्हणटा की IIT येयल्या आमकां जमीन नांवार जातल्यो टॉयलेट बांदूंक मेळटल्यो पयलीं इतली वर्सां टॉयलेट तुमकां बांदूंक जायना तर अशें जाता न्हू IIT येयल्यारूच टॉयलेट बांदूंक जातली। आनी म्हणटा ते आमकां जॉब दितले जॉब आनी खंय जॉब दितले आं आमच्या जाणट्यांनी जे दवरलेले आहा जमनी कोसोवन ह्यो आमच्यो 3-4 पिळग्यो जाल्यार भोगता 3-4 पिळग्यो जाल्यार ते काजींचेर जगता आनी हेज्या फुडें बी जगतल्यो। तुमी जॉब दितले म्हणटा ते कितले जाण दितले आनी कितली पिळग्यांक दितले 1-2 पिळग्यांक दितले आनी जाले मागीर पावले आमच्यो ज्यो काजी आहा त्यो आमकां हेज्या पयलीं पोट भरतले आमच्यो हेज्या फुडें पोट भरतल्यो आमची शेतां भाटां आहा हेज्या पयलीं भरतले आमचे पोट हेज्या फुडें भरतले तुमचे जॉब फक्त एकूच हां हेजेर विचार करचो तुमी आमच्या नांवार पयलीं जमनी करून दिया मागीर फुडलें पळोवया बरें। आमी आयज डेप्युटी कलेक्टराक निवेदन दिवपाक आयिल्ले की जो सर्वे नंबर 67/1 ह्या सर्वे नंबराच्या उताऱ्याचेर 11 लोकांची नांवां आसली हो आमी उतारो 1990 काडलेलो परत रोकडोच 1996 ह्या उतार्या वयली नांवां गायब जाता। आतां IIT प्रकल्प हो येता हे गव्हर्मेंट लँड म्हटल्यार ते नंतर आमी जेन्ना परत उतारो काडटा तेन्ना कॉम्प्युटर जनरेटेड जो उतारो आमी घेता तेजेरूच नांवां ती ना म्हटल्यार ह्यो जो नांवां काडपाचो घोळ आसा तो केन्ना जालो आनी कसो जालो ही नांवां गेली खंय हें आमकां कळपाक जाय कित्याक हे लोक थंय पयलीं उत्पन्न घेताले लोकांचें आजून उत्पन्न थंय आसा आनी जे लोक आसा ते उत्पन्नाचेर अवलंबून आसा तेका लागून आमी डेप्युटी कलेक्टराक निवेदन दिलां की तूं चवकशी करची नांवां ती घालून दिवची नाजाल्यार कोणी ती काडपाक जो कोणी जो कारणीभूत आहा जेणी काडल्या तेजेर ती जाता तितले बेगीन कारवाई करची आनी तसोच आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंताकूय रिक्वेस्ट करता की तेणी हितून लक्ष घालचें कित्याक सगळ्याक अशें जालां की सरकारी जमनीन IIT प्रकल्प येता आनी मेळावलीचे लोक ताका विरोध करता म्हणून कळपाक लोकांक जाय की ते जागेनूय कोण तरी कसोवपी आसले हे 114 आसा 14चे नांव आहा ते वेगळे तेज्या भायरूय आनीक लोक आसा तेंची थंय उत्पन्न आसा कित्याक ते थोड्याची नांवां लागलेली ना अशे 30-40 लोक आसतले हेंकां दिसता की जागा अशीच हापडींग आहा कशी कित्याक CM भवन गेल्लो आसा तेणी पळयल्लें आसा
जाल्यार तो तितून सांगता पर्यायी तुमकां उपाय काडुया म्हणटा. पर्यायी उपाय काडून जागा जर तितली दिवपाची जाली जाल्यार सत्तरीन आमचे हे मेलावरीन लोकांक खंय दितले ते. कित्याक बाकीची जागा आमच्या म्हायती प्रमाणे तरी आमचे मेलावरीन इतली जागा खंयसर पडीक ना आनी ती आमकां कोण पर्यायी म्हणून थंय दिवं शकना. आमी पर्याय आमकां नाकाच. कित्याक आयज पर्यंत आमी पर्यायाचें केन्ना उलयल्लें ना. तुमी इतले दीस पळयल्ले आसतले सगळ्या लोकांनी गोंयच्या की आमी पर्यायाचेर आज उलयना. आमचो एकूच पर्याय म्हणटा तो आमी IIT आमकां हांगासर मेला. सगळ्या लोकांचो एकूच सूर आसा IIT नाका. तेन्ना CMाक आमी सांगपाक सोदता की तूं थंय येता एक उलयता वचोन 2 दिसांनी एक स्टेटमेंट दिता तशें करूं नाका. कित्याक जे कितें तुजें जशें करपाचो ठाम तो आपूण करतोच म्हणटा तशें आमी आमच्या मतार ठाम आसा की मेलावरीन ही IIT आमी जावपाक दिवचें ना. कित्याक ह्यो जमणी आमच्यो आसा आनी आमकां तूं दुसरो पर्याय नाका दिवं. तूं आमकां तितूंत येयलो 50 वर्सां फुडले भविश्याचें आमकां सांगता. 50 वर्सां भविश्य 50 वर्सां फुडली जेन्ना पळयता तेन्ना म्हणून सद्या फाल्यां ह्या तुमी सुरू केल्ले प्रकल्प जाल्यार जातले आमचें कितें तें आमी भविश्य आमी पळयता आमच्या लोकांची. तेन्ना हो IIT प्रकल्प तुमी हांगासर हाडपाचो प्रयत्न करूं नाका. तुमी इतरत्र गोंयान खसरू व्हरा. कित्याक अश्यो बऱ्योचश्यो जागा खाली आसा. तुका CMाक सांगपाक सोदता तुका खंय अशें आयकपाक आयलां की थोडो वयर पळोवन तूं बरो खूश जालो म्हणून जाल्यार तूं स्वता कोटुंबी रावता जाल्यार कोटुंबी आजू बाजूक आहा ते बरेच सडे जाल्यार ते पळोवन तुका चड खुशी जावपाक जाय. कित्याक मायनी बंद पडलेले आसा सगळ्याक तो सडो थंय झाड सुद्दां एक ना जाल्यार तुका बरें दिसता IIT तूं तुज्या काय हितू कॉन्स्टिट्युएन्सीन व्हर. तूं पाळये मतदारसंघान व्हर तुज्या. कित्याक ह्यो इल्लोसो सडो तुका बरो दिसता जाल्यार पाळये सगळो सडोच आसा. पाळये ते सुर्ला आसून फुडें सांकळे पावा पर्यंत काय उत्पन्न काय जावपाचीच ना. झाडपेड जावपाचें ना जाल्यार थंय व्हर तुज्या IIT. कित्याक आमकां मेळवली ती नाका. तेन्ना आमी तुका सांगता तूं जें कितें हांगासर आसा IIT करतलो हें तुजें मत तुजे कडेन दवर. IIT आमकां मेळवलीच्या लोकांक नाका. तूं आमकां बरें लोकांक अशें तशें समजोवन सांगपाचो काय तुमचो स्वार्थ आसा तें आमकां कळना. तुमी IIT लोकांचेर हाडून जबरदस्ती लादपाक करता काय तुमकां आनी व्हडलो स्वार्थ आसा. कित्याक BJP जी आसा हेणी आयज पर्यंत लोकांक रस्त्यार हाडले. तुमी सगळे ऑल ओव्हर गोवा पळयात बरीचशी प्रकरणां चालू आसा. लोक रस्त्यार येता तेन्ना हांकां कळटा की बाबा लोकांक खंय तरी दुखता आनी तुमी तेंचेर सोल्युशन काडूंक येना पर्याय काडूंक येता. आतां हे पर्याय कसले तुमकां फायदो कितें जाता तसले तुमी पर्याय काडटा. तर तुमी हे सोल्युशनां बिल्युशनां आमकां नाका. कित्याक तुमी खंयचो प्रकल्प हाडच्या पयलीं ग्रामसभा हे घेवन लोकांक तेजी म्हायती हे ते दिवपाचो काम कित्याक करिना. लोक रस्त्यार येयल्या उपरांत तुमकां दिसता की बाबा लोकां कडेन चर्चा करपाची. तेच्या पयलीं म्हणजे काय कळना. म्हणून हेज्यान फुडें गोंयच्या लोकांनी विचार करचो. BJPचे कोण येता रावता उबे तांकां मत मारच्या पयलीं हांकां घरा बसयल्या शिवाय हांकां हक्काल येवचें ना. कित्याक BJP लोकांक त्रास करता आनी सगळे गोंयभर इश्यू पळयल्यार तुमकां कळटा की हे लोकांचे फक्त पार्टी जाल्ली आसा. तुमी BJP सोडून खंयचे पार्टीक मत मारा आमकां तेजेर कांय प्रश्न ना. म्हणून आमी तरी हे मेलावलीचे लोक हांकां दारान सो उबे करून घेवचे ना. कित्याक हेंच्यांनी येयल्ले फावट येयल्ल्या इलेक्शनाक फक्त हे करता ते करता अजून पर्यंत कितें केलां. एक असो गटरां सुद्दां उसपावपाचें काम करूं ना. सरपंच पद जे आसा तुमचे BJPचे म्हणून आसा पंचायत जाल्यार तें काम कित्याक जावना तुमचे कडेन. तें लक्ष घालपाक जायना. तुमकां प्रोजेक्ट हाडून लोकांचें डेव्हलपमेंट करपाचें आसा. गोंयभर डेव्हलपमेंट एका वर्सानूच तुमी कितें डेव्हलपमेंट करपाचें ठरयलां. गोंयच्या लोकांक जनतेचो पयलीं विचार घेया. कोणाक डेव्हलपमेंट कितें त्रास न जाता डेव्हलपमेंट जातले जाल्यार ते करपाकूच जाय. तेजेर कांय प्रश्न ना. म्हणून तुमी नाका जाल्यार 50 वर्सां फुडलें भविश्य सांगू नाका. CMाक हांव सांगूंक सोदता 2 वर्सां नंतर 22 इलेक्शन येतलें. ते फुडले 5 वर्साचें भविश्य तुजें तूं पयलीं ठरय. फुडले 50 वर्सांचे आमचे मागीर पळोवया. चड आनी उलयना. देव बरें करूं म्हणटा. एक मिनिट हांव राम मेळेकर सगळे मेलावलीचो. हांव अशें विचारूंक सोदतां CMाक आनी आमच्या विश्वजीत राणेक की आतां स्वतंत्र जावन सादारण 59 वर्सां जालीं तेन्ना ह्यो जमनी तुमी प्रत्येक 5 वर्सांनी मतां मागोवंक येता. तेन्ना तुमकां ह्यो जमनी सरकारी म्हणून दिसल्योच ना. ह्यो आतांच कित्याक दिसता सरकारी म्हणून. तेन्ना ह्या 59 वर्सां हे लोक गांवांत तुमी मतां मागोवंक येता तेन्ना हे लोक खंयच्या जमनीचेर जगता कितें करता हेजें तुमकां विचार करपाकूच मेळना काय कितें. आनी आतांच तुमकां ह्यो जमनी दिसता सरकारी
इतक्याच 59 वर्सां कांयच दिसलें ना आमकां CM पयलीं जो जावन गेलो प्रतापसिंह राणे हो 17 वर्सां आमचे 70चे त्यांनी प्रतिनिधित्व मुख्यमंत्री म्हणून केलें. आमकां अभिमान आसा तो आमचे 70चे मुख्यमंत्री जालो म्हणून. पण तेणें आमचो मूलभूत प्रश्न आसा जमनीची मालकी हक्क दिवप. सरकारी जमनीन जी घरां आसा पयलीं पासून म्हणजे जी तांकां मालकी हक्क मेळना ती दिवपाचो प्रयत्न केलो काय कितें तेणी ह्या 17 वर्सांत जावं आतां तो आमदार म्हणून आसा केलो काय कितें तेणी. हो आतां आमचो विश्वजीत राणे आमदार म्हणून निवडून येता मंत्री जाता पण तेणी मूलभूत हक्क लोकांचो पायाभूत जी आसा सुविधा म्हणजे गांव जो आसा तो मालकी हक्क घरांची जमीन मालकी हक्क करून दिवपाची ह्यो जमनी ह्यो आतांच ताका सरकारी म्हणून दिल्यो. 21 वर्सां निवडून येयलो तेन्ना सरकारी म्हणून दिसना त्यो सोडोवपाचो प्रयत्न कित्याक जावना. लोकांक उत्पन्न करता तेजी जमीन दिवपाचो प्रयत्न कित्याक करूना तेणें अशें हांव ताका विचारूंक सोदतां. आतां त्यो ताका सरकार दिसता म्हणजे कितें तरी डावपेच आहा हेंचो ह्या जमनीचेर कितें तरी खावपाचें आहा अशें लोक तरी म्हणटा आमी म्हणटा की ह्या हेचेर तुमकां कितें तरी मेळोवपाचें आहा म्हणून तुमी हे आतांच तुमकां सरकारी ह्यो जमनी दिसता. जाल्यार 59 वर्सां आतां स्वतंत्र जावन जालीं तुमी आमदार म्हणून निवडून येता मंत्री पदां भोगता आनी तुमकां एकदां दिसलें ना त्यो सरकारी जमनी आहा त्यो तितलेंच हांव सांगून म्हाजें